प्रतिक्रिया ताजेर? हांवें जो निवडून येयल्लो बरो मनीस आनी बरें काम करतलो खात्री आसा आनी हुशार आसा, शिकलेलो आसा. सर आनी एक गोश्ट हालीं जे क्रायम रेट आमी पळयता, तुमी सुद्दां होम मिनिस्टर आशिल्ले आनी तुमी जाणा जाता बिकॉज ऑफ युअर दॅट टायम एक्ट ऑन एज अ होम मिनिस्टर. आयज म्हाका दिसता तुमी आक्रमक भुमिका होम मिनिस्टरनूय घेवपाक जाय टुवर्ड्स दी गुंडा राज जे चलता ताजेर बी आक्रमक भुमिका घेवची गरज आसा. चालू आहा न्हू. पूण तसो कंट्रोल दिसना गोंयान, कित्याक दिसान दीस आमी क्रायम पळयता वाडत आसा. सो तो कंट्रोल तुमी आसा म्हणटा तो कंट्रोल दिसना जाला. तुजी एक धाक आशिल्ली होम मिनिस्टर म्हणून, तेन्ना त्या भाशेन गुंडांक सगळ्यांक तांकां तुवें सगळ्यांक गुंडागिरी काबार केल्ली, तशी आतां ना म्हणटा तशें गोंयभर. तो वेळ येयला. हां, तो वेळ आसा आतां. वेळ येयला आतां. तुमी सांगा कशें दिसता तुमकां? आतां वेळ येयला गमना. कशें दिसता तुमकां? सेम एक्शन घेतलो तो म्हणजे होम मिनिस्टर. तो जाणा खंयच्या टायमार केन्ना घेवपा टायमार घेतलो. तुमी जशें करताले पळय सर, तुमचे एक मातसो धाक आशिल्लो, तो धाक तुमकां दिसता आतां येवपाक जाय मातसो परत? आनी काय उलयनाका, तुमी सगळें जाणा आसलो. एक गोविंद गावडे आनी दुसरो तुमचोच मिनिस्टर रमेश तवडकर एकामेकाचे आरोप चालू आसा. काय ना मरे. हां, आयज काय ना. आतां लायव्ह स्टुडिओक आतांय चालू आसा. ना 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 पूण हे आयकून आनी पळोवंक वयना. पूण हे खूब दिसाच्यान चालू आसा. ना काय आयकून ना केन्ना. पूण हे खूब दिसाच्यान चालू आसा. अशें जेन्नाच्यान गोविंद गावडेची मिनिस्ट्री पद गेल्या तेन्नाच्यान आरोप प्रत्यारोप चालूच आसा. काय दिसना सध्या तरी. ते बरें आसा. मेळटा आमी म्हाका उलयता बी सगळें बरें आसा. काय प्रॉब्लेम ना. तुमच्या वांगडा बरें आसतलें पूण एकमेका वांगडा बरें सर ना. हालीं रवी उलोवपाक टाळटा, कित्याक अशें सर? खुबश्यो गजाली तुमी उलोवपाक टाळटा. सिट्युएशन म्हणून वागप. आतां सिट्युएशन तशें आसा, तशें वागता. सिच्युएशन उलोवपाचें ना सर. वाऱ्यांत तर सूप धरप म्हणटा. ना ना वाऱ्यांत ते सूप धरप म्हणजे ते सुवार्थी. हां, वाऱ्यांत ते सूप धरप म्हणजे सुवार्थी. हां, बराबर मरे. हय. हांव तशें धरना. हांव टायमार उलयतां. टायम येतलो सर उलोवपाचो? टायम येतलो उलयतलो. टायम येतलो सर? गांव दिन आला कोण आं काय उलयपाक दिन आला आतां कोण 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 उलोवंक दिन आला हायकमांडाचो? कोण हांव सगळो हायकमांड जालो सद्या. ब्रुटल अटॅक जे काणकोणकारांचे ते अटॅक जाला तशें जावपाक जायना. आनीक अशें गुन्हेगारी कोणें करची न्हू. आनी ते आमी खबरूय घेवपाक आमचो होम मिनिस्टर आतां तेजें लक्ष दिल्लें आसतलें आनी घेतलो एक्शन घेतलो, प्रॉपर एक्शन घेतलो. आनी तें जावपाक जाय. कित्याक अशें कोणाचें जावं फाल्यां आमी आमचे लोक अशे कितलेशेच आमचे लोक भोंवता रातचे दिसाचे सगळे भोंवता. आनी आमचें एक हें आशिल्लें की हांगसर जें आसा फ्री आमची चली वचून रातचे वचून फिरताले, कांय प्रॉब्लेम नाशिल्लें. आयज तशेंच जावपाक जाय. पूण अशें जाल्यार मातशें बराबर न्हू. पूण करचें न्हू. जे भुरगे आसा तेणी असले हितून पडचें न्हू आनी तांकां कोणें प्रोटेक्शन दिवचें. ह्या प्रकरणाक राजकारणाचो मंत्री, कॅबिनेटाचो मंत्री असो म्हणून असो आरोप जालो त्या दिसा आझाद मैदानाचे कितलेशे उलोवप ताणें सांगले. ना ना तुजेर न्ही, कॅबिनेट मंत्र्याचो हात आसा म्हणटा ह्या सगळे गुन्हेगारी हितूंक. नांव घेवना तेच म्हणटा. पूण आमी न्ही, लोकांनी जे स्पिकर उलयल्ले पळय आसा तितून कोण आसतात ते आसा.